हाय, हांव लॉरी ट्रॅव्हल्स केरीत भाशेन तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. कारण तुमी पळयतात आमचे व्हिडिओज, हाचे खातीर हांव व्हिडिओ काडीत आसा. तुमी पळयतात, लायक करतात, शेअर करतात. देवान तुमच्या फॅमिलीचेर, घरदाराचेर, तुमच्या वावरात धंद्याचेर खूब बेसांवां घालूंक देवा लागीं मागता. कारण तुमी आसात म्हणून आमी आसात. आमी लंडनच्यान आतां स्कॉटलँड पावलेले आसात. स्कॉटलँड आमचो तियात्र आसा रिचर्डाचो, मागीर करून घटोवन सासूमाय खावयता म्हणटा. आनी रिचर्डा सांगता जो वाले धाकाय देव बरें करूं म्हणटा आमचे ऑर्गनायझर. तेच परी फाल्यां तियात्र जो कोण ऑर्गनायज केला स्कॉटलँड, तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. कारण तांणी आमची रावपाची वेवस्था खूब बरी केल्या, खूब बरी. हांव तुमकां दाखयता. आनी सद्याक आमी स्कॉटलँड पावलेले आसात आनी आमकां बऱ्या एका व्हडल्या अपार्टमेंटान तांणी रावपाचो बंदोबस्त केला. सद्याक हांव, फ्रँकी गॉन्साल्वीस, पाश्क्वाल रॉड्रिगीस आनी जुनियर रेगन एका अपार्टमेंटान रावतात. आनी हे परी हे आमच्या अपार्टमेंटाची वस्तू जावन आसात. आमी खेरीत भाशेन ऑर्गनायझरांक देव बरें करूं म्हणटात. कारण तांणी बरी आमची रावपाची वेवस्था केल्या हाचे खातीर. हांगासर आमचो बाब पाश्क्वाल रॉड्रिगीस आनी फ्रँकी गॉन्साल्वीस च्या पियेता. च्या फ्रँकीन केली हांव, मुगेली च्या हिंगा आहा. आनी आमगे किचन सारकें पॉश सगळें हिंगा आहा. आमगे रीत भाशेन रिचर्ड जो वालेंत तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटाय. आनी ही आमची बेडरुमा वचपा पॅसेज. हे आमगेले मेन एंट्रन्स. आनी हो मुगेलो आनी फ्रँकी गेलो बेडरूम. दोन सेपरेट बेड आहाय आमकां. हे सायडी हिंगा हो विंडो आहा, सगळे भायल्यान दिश्टी पडटा. हे आमगे लागीज. आनी हो जावन आसा मुगेलो आनी फ्रँकी गेलो वॉशरूम, बाथरूम म्हाका आनी फ्रँकीक. हो आमगेलो जुनियर रेगन आनी पाश्क्वाल तांगे बेडरूम. रेगनींग सगळा बसलो आहा च्या घेवन आनी तो एन्जॉय करता. हो भायलो व्यू सारको वन ऑफ द बेस्ट. आमचे रीत भाशेन ऑर्गनायझरान देव बरें करूं म्हणटा. स्पेशली आमगे रिचर्ड डायरेक्टराक, स्कॉटलँडाचे ऑर्गनायझर आहाय तांकां. हो रेगना गेलो आनी पाश्क्वाला बेडरूम आनी हो तेंगेलो वॉशरूम सेपरेट. आमकां सेपरेट वॉशरूम, बाथरूम सगळें आहा. सो फाल्यां आमगेलो तियात्र स्कॉटलँडाक आमी पयली पावटी पावले आनी वी आर ब्लेस्ड. हेच तरेन आमकां मोग दियात. जावं आमची कांतारां, आमची तियात तुमी पळयात. कोंकणी मायभास जिवी दवरात. एकामेकाक आदार दियात. गरजेक सांपडलेल्यांक आदार दिवपाचो आमचो कायदो जावन आसा. आमी क्रिस्तांव, दुसऱ्याक पावप हें आमचें खाशेलपण आनी आमी गोंयकार जरूर करतात. परत एक पावट हांव लॉरी ट्रॅव्हल्स सगळ्या स्कॉटलँडाक आसलेल्या गोंयकाराच्या नांवान, म्हज्या डायरेक्टराच्या नांवान, ऑर्गनायझराच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक काळजांत देव बरें करूं म्हणटा.